रुशल रामदास गोवेकराचो हो फोटो मातसो नजरेक खाला घालात आनी खरें तुमकां परत रिक्वेस्ट करता, आवय तेजी इमोशनल जावन रडत आसा, बापूय रडटा, मातशें प्लीज. 17 वर्सांचो रुशल गोवेकर आशिल्लो तरी खंय, कितें जालें ताच्या वांगडा जाणून घेवया. दोनवाडो सालिगांव हांगासरलो 17 वर्साचो रुशल हो भुरगो दनपारां 3 जेवल्या उपरांत आपल्या काकाल्या घरा वता म्हण गेल्लो. मात सांज जाली तरी तो परत आयलो ना, देखून ताची घरची कासावीस जाली. रात जाली आनी शेजारी, घरची तशेंच सालिगांवचे पोलीस ताचो सोद घेवंक लागले. मात तो कोणाकूच सापडलो ना. घरची मनांतल्यान तुटिल्ली आसतना सकाळ फुडें एका मनशाक कामाक वतना रुशेल सालिगांव टाकये कडेन दिसलो. ताणें वेळ वगडाय नासतना ताच्या घरच्यांक कळीत केलें आनी शेवटाक रुशेल आपल्या घरा परत पावलो. मात आपूण थंय कसो गेलो, कित्याक गेलो हें ताका विचारल्यार ताचे कडेन जाप नाशिल्ली. मजगती तो सुरक्षीत घरा आयलो तितलेंच आमकां पुरो म्हणत ताच्या घरच्यांनी इन गोवा 24 तासान केल्ल्या बातमे खातीर तांचे उपकार मानल्यात. कॉलेजीकसून येयला तो, जेयला आमच्या वांगडा बसून जेयला आनी एक पेपर दिला म्हणून सांगला तेणी, मराठी पेपर दाखयला म्हणून, तितून आपूण पास जाला तें सांगला. आनी जेयला आनी ताट म्हाजेशीन दिला आनी तो सदीत भायर सरता आनी चुलतेशीन वचून बसता. थंयसून हांव जाणा आतां तो थंयच बसला म्हणून वचून. पुणून तें सकयल येयला तेन्ना हांवें ताका विचारलें, बाबू खंय गो, तर तो वदळ सकयल येयला म्हणूं लागले. 15 मिनटां गो बसला आनी सकयल येयला म्हणूं लागले. तितल्यान आमचो तो बोबाळ जाला. तेन्नाच्यान आमकां कळ्ळां तो घरान ना म्हणून. फोन हें करून गेलो, फोन घरान आसा. नाव कितें तेजें? रुशल गोवेकर. रुशल गोवेकर. कितले वर्सां तो? 17. आनी कितले खंयचे कॉलेज? तो वेऱ्या कॉलेजीक वयतालो, VMP कॉलेज. ओके. कितले? एक पेपर दाखयलो काय? एक पेपर दाखयला. आता त्याच्या फ्रेंडान सांगला 2 पेपर दाखयले म्हणून. आनी तुमकां सांगला एक पेपर दाखयला. त्या एका पेपरान तो फेल जाला दिसता. तेका लागून तेणी तो सांगूंक ना आनी त्याच्या मनान कितें येयला तें हांव नोकरी आतां. बाकी आनी कितें संवय बीन ताका? तेची संवय कसली येना. एकदम बरोबर. थोण असो कोणाचे तेका चड फ्रेंडूय लागना आनी तो चड कोणाक इनवॉल्वूय जायना. तेजी आवयूय तेका आनी बापूय तेका केन्नाच अशें तापयना कसले भक्ती. ती तेका एकलोच चेडो म्हणटा ती चड हें करता, कॅर घेता अशी. म्हणल्यार आतां तेजे आयज कितें जालें, तो साद्दां आमगेरूच येता, चडसो आमगेरूच येता आनी खंयच वचना. आनी आमगेरसून तो रोखडोच बसता आनी येता. पण आयज ताका हाडलें, बाबू बस मरे. ना मम्मा हांव आयज बसना म्हणा लागलो. आनी भायर गॅलरीन उबो रावलो आनी सोमतोच येयलो. यो रे 4 चिरमुल्यो खावया. नाका म्हणा लागला. अशें कांयच ना की तापयला नाल्यार झगडला बी, अशें कांयच ना. सगळ्यांक सरप्रायज जाल्लेलें आसा की अशें जावंक शकता म्हणून. अशें भुरगो एकदम सारको सॉफ्ट स्पोकन, मिस्चिवस बी असो कांयच ना. तेचे कडसून एक्सपेक्टूच नासलें की तो रागान वचूंक शकता म्हणून. आयज एग्जामीचे खातीर रिजल्टूय येयल्ले, एका सब्जेक्टान फेल जाला. कदाचित त्या कारणाक लागून आसूंक शकता. दिस इज वी आर अस्युमिंग. आमी सगळ्या तेच्या फ्रेंडांक जावं तेचे परिचित कोण आसा बी तांकां आमी अपील करता, रिक्वेस्ट करता. तेजो आवय बापूय आसा पळय तो खूब दुख्खी जाल्लो आसा. सबन वाडो दुख्खी जाल्लो आसा. हांगासर सबन वाडो आतां जमलेलो आसा. आमी रिक्वेस्ट करता, तुमकां कितेंय लीड मेळत जाल्यार ह्या भुरग्याक तुमी आवय बापाय कडेन हाडून दिवचो, नाल्यार ताका सांगचो की आवय बापूय दुख्खी जाल्लो आसा. मातसो प्लीज मातसो हेल्प करात फॅमिलीक. एकटोच भुरगो तो, ताका परत घरा हाडपाक. तुमचो कॉन्टॅक्ट नंबर कितें लोकांक सांगता? म्हाजो कॉन्टॅक्ट नंबर आसा 9850453355. हांव रमेश घाडी. तुमकां परत एकदां रिक्वेस्ट करता की प्लीज ह्या आवय बापायक मातशें तेंचें दुख्ख कमी करचें. तें सांगलां आमकां मराठीन आपूण पास जाला इतलेंच आनी कांयच उलोवंक ना. कांयच उलोवंक ना. म्हणजे तो वयर गेलो. नॉर्मली इस्कॉलांतल्यान येयलेलो? इस्कॉलांतून तो तेंगेरूच वयता. तो कोणागेर? तें चुलत्यागेर वयता. म्हाज्या भावाची. म्हणजे तसो आयजूय तसोच गेलो? तोच गेलो. आमी पळयलां की हेंचो जो सालिगांव हांगासर काल एक मिसींग भुरगो जाल्लो आनी हो म्हणजे मिसींगूच आसलो. अखेर आयज सकाळीं तो घरा पावलो आनी अशें आयकलां की तो तुमकां दिसला म्हणून. तुमकां खंय मेवलो आनी कशा कंडिशनान आसलो तो? हांव कामाक वचूं आसलो सकाळीं. तेन्ना म्हाका हांगा आमची गेट आहा न्ही, थिंगा हांव येयलो तेन्ना म्हाका वॉशरूम जालें आसलें. आनी तेन्ना हांव थंय गाडी उबी करून हांव थंय उबो आशिल्लो. इतक्यान हांवें ताका पळयलो, कित्याक म्हाका सकाळीं स्टेटस हांवें पळयलेलो एकट्या भुरग्यान थेयलेलो तो.
तेन्ना म्हाका झपकर अशें दिसलें ह्यो म्हटलो आसूंक शकता. हांवें कितें केलें ताका विचारलें, आरे बाबू तूं खंय आसलो रे? ताका तो म्हणलो हांव हंयच आहा म्हटला. मागीर म्हणलो अरे तूं मम्मीक मेळ्ळा? तो म्हणलो ना पूण मम्मीक मेळोंक ना म्हणलो. म्हटलं चल मरे मम्मीक मेळया मरे म्हटला. मम्मीक म्हणलो ना नाका म्हणलो. मागीर म्हणलं अरे बस मरे म्हाज्या गाडयेर. म्हटलं तुका कॅन्टीनान व्हरता च्या दिता. तर ना म्हणलो. मागीर हांवें कितें केलें, एक कौशल म्हणून हेंचोच भुरगो आहा, तेन्ना गाडी स्टार्ट मारली आनी हांव गेलो, कित्याक म्हाका सकाळी थंब लावपाचो आसता न्ही 9:30. तेन्ना हांव गेलो थंब लायलो आनी म्हाका कळ्ळें तो ह्यो पळटलो म्हणून. हांवें गाडी स्टार्ट मारली आनी पयलीं कौशल्याक फोन मारलो. हांवें कितें सांगलें, अरे तुमचो भुरगो हांगा आसा म्हणून. तर तेणी म्हणलो खंय आहा म्हणलो. तर हांगा म्हटलं टाकये कडेन आहा उबो. तर म्हणलो बरें आहा. मागीर गाडी घेवन परत येता जाल्यार म्हाका तो ते गायशाप म्हणून एक कंपनी आहा न्हू, थंय उबो आसलो म्हाका दिसलो तो वच आसलो. तेन्ना अरे बाबू यो म्हटला खंय वयता तूं? तेन्ना ये म्हणलो आपूण सकयल वयता. ना म्हटलं बस हांगा. म्हटल्यार च्या पिवया म्हटला. च्या पिवया आनी ताका हांवें गाडयेर बसयलो आनी हांगा सकयल हाडटा इतल्या तेंचे कोण म्हाका मेळ्ळे आनी तेणी म्हणलो बरें जालें म्हणलो. गाडयेन ताका घेतलो तेंच्यांनी. म्हाका म्हणलो तें सकयल यो म्हणलो. रस्त्या कुशीकूच आसलो? हय रस्त्या कुशीकच आसलो. बसलेलो उबो आसलो? ना उबो आशिल्लो आनी ताका काटे बी तशे लागलेले. काटे लागलेले? काय आनी काय उलोवंक ना पूण रातभर खंय आसलो कितें? ना कितें उलोवंक ना तेणी. कांयच उलोवंक ना? कांयच उलोवंक ना. म्हणजे तुका कळ्ळें की तोच भुरगो? हय म्हाका तूच कळ्ळो. कित्याक म्हाज्या तो सकाळ सांजचो हेका वयता ट्युशनाक वयता तेन्ना म्हाका दिसता तो टाकी वरसूनच वयता ट्युशनाक. त्या हेच्या वयल्यान तुमी वळखलें की होच भुरगो आसूं शकता म्हणून? आयज तो घरा येयला. आयज आमी खोशी आहा म्हाजो चेडो घरा येयला म्हणून. आनी सगळ्यांक तुमकां शेजाऱ्यांक, मिडियाक, पुलिसांक, कोण सोदताले पळय तांकां आनी ताका घरा हाडला ताका सगळ्यांक तुमकां थँक्यू. कितें आतां कालच्यान तो देंपारच्यान तो मिसींग आसलो न्हू, सो आयज खंय मेवलो? कसो कितें घरा येयलो? तो हांगाच लागींच मेवळा. टाकी आहा न्हू वयर उदकाची थंयसर रावल्लो म्हणून सांगता आपूण. थंयसून ताका कोणी पळयलो तो हितून काम करता तो. तेणीन येवन सकयल सांगलें. टाकये कडेन कोण काम करता? टाकये कडेन काम करता तो. तेणी येवन सकयल सांगलें चेडो थंय आहा म्हणून. मागीर हे सगळे धांवले आनी ते सायडीकसून गाडयो घेवन थोडे गेले. वाड्या वयले भुरगे सगळे? हय. ओके. आनी तेंच्यांनी ताका गाडयेर बसोवन घेवन येयल्या. कितें सांगला तेणें? आपूण खंय गेल्लो कितें? तेणी कांयच सांगूंक ना. फकत आपूण कसो गेलो पळय तो आपल्याक खबर ना म्हणून सांगला. काय उलोवंक ना तसो कांयच सांगिना. आपूण कसो पावलो कसो गेलो पळय तो आपल्याक खबर ना. अच्छा. रातभर तो थंयच आसलो बसून? हय तेका आमी चालले तूं रातचो खंय आसलो तर रातभर आपूण थंयच आसलो म्हणून सांगता. खंय रानान? ना रानान म्हणजे ती टाकी आहा थंयसर. थंय उदकाची टाकी आहा टाकी कडेन. अच्छा. म्हणजे काल जेन्ना सोदताले पळय सगळे तांकां लोकांक दिसोंक नासलो तो? लोकांक कोणाकूच दिसोंक ना तो. पूण तो म्हणटा आपल्याक आवाज येतालो लोकांचो. पूण ताका उलोवंक जाय हें करूंक जायनासलें. उलोवपाक जायनासलें? भियाल्लोय मातसो आसतलो आनी कोण जाणा तेचे कितें पळय ते कशें कितें हें जाल्लें तें. पूण घरा येवन कांय सांगूंक ना तेणें? ना. अच्छा. आतां तुमी सारके खूश आहा? हय आमी सारके खूश आहा. म्हाजो चेडो एकटोच तो म्हाका मेवळो न्हू तो म्हाजें हें सारकें हें जालें. परत एकदा लेटेस्ट अपडेट घेवन तुमच्या समोर सध्या हांव येयलो आसा. परत एकदा हांव पावलो आसा सालेगांव धोंडवाडो हांगासर. जशें काल तुमी जी न्यूज आमी दाखयल्या ती तुमी पळयल्याच आसतली की काल धोंडवाडो हांगासर रुशल गोवेकर हो 17 वर्साचो भुरगो देंपारच्यान मिसींग आसलो. गांवच्या लोकांक टेन्शन जालें. तेजे आवय बापूय जे पेरंट्स आसा तेंची रिलेटीव जेंची सोयऱ्या जी आसली तांकां सगळ्यांक टेन्शन जालें आनी फूल फॅमिली तेंची कालच्यान देंपारच्यान इतली दुख्खान आसली की तांचो काळजाचो कुडको तांचो काल शेणला म्हणून. सगळी कडेन शोध जाली कित्याक त्यांच्या घरा कुशीक हिली एरिया आसा, जंगल असल्या कारणान सगळो गांवचो लोक आसा, गांवचे भुरगे तशेंच शेजारी पाजारी सोयरे सगळे ताका सोदपा खातीर भोंवताले जळीमळी. त्याच कारणान तेच्या उपरांत तेंच्यांनी सालिगांव पुलीस स्टेशनार हेचेर कंप्लेनूय केली. सालिगांवचो पुलीस स्टाफूय हांगासर येयलो. तेंच्या मदतीनूय तांकां सोदप जालें पूण काल रात मेरेन तो भुरगो जो आसलो मिसींग पळय तो तांकां मेळना जालो. अखेरेक आयज सकाळी अशी न्यूज येयली की जी उदकाची टँक जी आसा ती चालू करपा खातीर एक हांगासरलो जो मनीस आसा पळय थंयसून पासार जातलो. त्या मनशान त्या भुरग्याक त्या उदकाची जी टँक आसा त्याच्या गेटी कडेन खंय तरी पळयलो आनी जी न्यूज व्हायरल जाली त्या न्यूजाचेर ताणें पळयलें की जो शेणला पळय तो होच भुरगो आसा म्हणून. ताणें ताका विचारलें आनी तेजे कडेन उलोवन ताका कसो तरी कन्विन्स करून ताका सद्या ताणें सुखरूप घरा हाडून सोडलेलो आसा.